बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. या आजच्या दबाजीक पेस्त दिसा मागीर दारनोळ जनसनाच्या मनाक आमी एमिर्साचें बलिदान बडी दिसना हांव ते सवा वचून सांगता. आज जल्म दिवसाची रन करची मोनिका डी सिल्वा दाईसार 60th बर्थडे प्रिसिल्ला मरिया कुटिनो बचपे लविटा डैफ्नी डिसूजा ग्रेसी लोबो जेप्पो काजरेचे एनिवर्सरी 6th वेडिंग एनिवर्सरी लॉयड आणि फियोना डी सिल्वा ऑस्ट्रेलिया 20th wedding anniversary Wilfie and Jyoti Montero Angelo. Wedding anniversary Ashik, Linda and Wilson Lobo Bichai. 17th wedding anniversary Kiran Reshma Pinto Dubai. Neil and Cecilia Montero. 5th wedding anniversary Berman. तशेंच हांगा सरार गांधी मुको आमकां तिथे सवायल्लीं आसात. नेल्सन जुलियाना आणि जेसन लोबो बाइंदूर ग्रेगरी शालिनी कोडा शिरवा शारीन आणि शारन कोडा शिरवा प्लॉटी डिसूजा सुरतकल रॉबिन आणि अंजली नाजरेत बाइंदूर आल्फ्रेड आणि कुटुंब बाइंदूर ईथन डिसूजा आयरलैंड सूरज आशा एंड्रिया बरबोसा शिरवा डॉल्फी मेंडोन्सा आणि कुटुंब सुरतकल माइकल निखिल रेबेरो तल्लूर किरण मेंडोन्सा शिरवा Matilda Quadras, Bombay, Melria D'Souza, Katpadi, Juliana D'Souza, Kire, Glenn Joshua D'Souza, Ermar, Flaxen, Nazareth, Sydney, Leonard Lazarus, Kinigoli, Michael Lobani Kutam Baindur, Herald Furtado Mulki, Stephen Nazareth, Baindur, Israel, Leiden Fernandez, Baindur, Francis Anita Anikutam, Baindur, Helena Abreu Anikutam, Argami Sita, Clayton Milages, Shirva, Dr. Kevin Ali, Flasin D'Souza, Sirsi. Isor Argan, Tessamazavnasa, Anchisuve, Amka Medilla, Karanki Argandivia, Anitudi, Laurel, Ani Levin Pinto, Germany, Glenn Krasa, Mulki, Montu Mary, Gilbert Siquera, Perampalli, Borwell Anudak Middlagatir, Letitia Dikuna Bachpe, Vivek D'Souza Suratkal, Vinita, Mark Tellis Chikmanglur, Santoni Chamanak, Fiona D'Souza, Anikuta Marol, Celine Pinto, Lavita, Daphne D'Souza, Benedicta Andrade, Attur, Stephen Greater Marty Spangla, Akhilesh Jyoti Bachpe, Alvia Nansen, Presley D'Souza Suratkal, Sobar Besama, Dashan Subkar Middlegatire, Anita Saldana Mumbai, Balok Jisu Chamanak, Miss Sitarga Miss, Dagny Fernandez Bikan Gate, Dashan Sangasarpatik Tesama Asate, Dina Mudarangadi, for successful pregnancy, Gerald Kadusa Belman, Kadeka Savangadi Lursi D'Souza Nikuta Manipal, Riona Fernandez, Josephine Fernandez Nakre, Lina D'Souza, Padukone, Barabalai Kikatir, Dottie Montero, Barabalai Kikatir, Father Abraham, Barabalai Kikatir, Mrs. Christine D'Souza Nirmarga, successful surgery of William D'Souza, Canada, Bahrain, life partner Melchikatir, Miss Odile D'Souza, Canada, Tashansa, Nelson Lobo, Baindur Tang, Lily D'Souza, Pernal, Helena Brioni Kutam, Barabalai Kikatir, Genevieve, speedy recovery from Miyar, Rolvin, Ani Revan Castellino, Shirvantan, Vilona Ani Leona Castellino, Shirvantan. Yatesavaswe, Am Shagar Zangatir, Ami Yabdildan Avalar Magiam. Devadin Zallan Swami Udas Karta, Maria de Silva, soul of Henry de Silva Katir, Devadin Veronica de Silva Katir, departed Kutman Salila Smith, Sandhya Basod, Helena Brioni Kutam Sampige Tauno, Santosh Roch, Ani Gracie Barbosa Chatme Katir Shirva, Raymond D'Souza, Chatme Katir Mudarangadi Town, Devadin Marceline D'Souza, Karkol, Devadin Thomas D'Souza, Katpadi, Helen Lobo, Kelrai, Kutman Salila Sanyagatir, Lily Alvarez, Mukatan,
तशेंच 5व्या म्हयन्याचो उडास सिरिल रोजारियो डी सिल्वा अंदेरी, मोंतिमेरी बचपे, जोसेफ पीटर डी गुन्ना बचपे, वॉल्टर फर्नांडीस कुलशेकार, कुटुंबान सल्लेल्या संध्या खातीर क्लॉटी डिसोजा सुरतकल, सांतान ब्रिजिट डायस डॉमिनिक आनी मागदलीन फर्नांडीस मुंबय, डायस फर्नांडीस आनी डिसोजा कुटुंबान सल्लेल्या खातीर अल्फोन्स डायस मुंबय, देवदीन पॉल जोसेफ अंद्रादे अत्तूर, जॉन तेरेसा अंद्रादे, विन्सेंट सेलिन मोरस संपिगे, रॉबर्ट हनी, शांतिना मोंतेरो, फ्रांसिस कुटिनो सुरतकल, मार्सेलिन आनी डेविड रेगो कारकोळ, वलेरियन फर्नांडीस नाक्रे, नॅन्सी डिसोजा कुटुंबान सल्लेल्या संध्या खातीर लीना डिसोजा पडुकोने, विक्टर आनी जॉस्पिन मेंडोन सौद्यावर, पियूस पिंटो वलेन्सिया, फ्रांसिस ऑसवर्ड आनी ग्रेसी डिसोजा उच्चोडी, गास्पर मोंतेरो तशेंच पीटर डिसोजा निर्मार्गा. ह्या तेसावां खातीर आनी आमच्या तेसावां खातीर आमी ह्या बलिदाना वेळार मागया. सोम्या तुझे समारया बलिदान का काळजा दर्या तुका भेटयता. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मगाळ भाव बहिणो, देवाच्या बसवणुचे दायज अजपाचो सांत आर्नाल्ड जॉन्सनाची परब आचरण करच्याक आमी सांगता आसा. हे बलिदान बनयतना विशेष तरान आमी सांत आर्नाल्ड जॉन्सनाची आदर्श घेवंक आनी आमच्या जिणेंत आमचे मिसांव आदारूंक कृपा मागया. हे बलिदान देवाक मानव रितीन बेतोवंक आमच्या पातकांचो उडास काडया. देव लागचे आनी आमच्या भाव भयण लागचे बोगसणे मागया. वायट आदारन बरें सोडून केल्ल्या पातकांचे बोगसणे मागून सांगता म्हणया. हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगवंतान सांगवार करपी सगळ्या देवतांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्पराच्या लागीं विनातिकारान प्रार्थना मागता. स्वरूप पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससणुच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. महिमा देवा कोसगी आणि शांतिताच्या इष्टां संसारी सर्वस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वपदवेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिनवासा तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाटंदा. सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूट कर. तू बापाच्या उज्यात बसला
देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता जेसू ख्रिस्ता एकलो सुपवित्र एकलो ईश्वर एकलो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा धर्मदूता भाशेन वावुरलेल्या भाग्यवंत आर्नाल्ड जॉन्सनाचे दर्भ परगडणेचे उर्बेन आनी जतनायेन तुजी पवित्र सभा तुवें विस्तारली. ताचे विनवणेन हे आमचे कुटाम भावार्थाने पवित्रायेन वाडत वचूं. आमच्या सुमिया तुझे पुता जेजू क्रिस्ता बरोबी तो खरो देव तुझे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासनात. सामवेलाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. देवाची सोल्ल्यापेट असली त्या सर्वेस्पराच्या मंदिरान सामवेल न्हिदून आसलो. तेदना सर्वेस्परान उलो मारलो, सामवेल सामवेल. ताणें जाप दिली, हांव हांगा आसा. आनी तो एलिशी धांवलो आनी ताणें म्हळें, हांव हांगा आसा, तुवें म्हाका आपयलोय. एलीन जाप दिली, हांवें तुका आपोवंक ना, परतून न्हिदोंक वच. तो न्हिदोंक गेलो. परतून सर्वेस्परान उलो केलो, सामवेल सामवेल. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हळें, हांव हांगा आसा, तुवें म्हाका आपयलोय. पूण ताणें जाप दिली, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना, परतून न्हिदोंक वच. ते दोळपर्यान सामवेलाक सर्वेस्पराची वळख नातली आनी सर्वेस्परान आपलें उतर ताका ते दोळपर्यान कळीत करूंक नातलें. सर्वेस्परान परतून तिसरे फावटी सामवेलाक उलो केलो. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हळें, हांव हांगा आसा, तुवें म्हाका आपयलोय. सर्वेस्परान भुरग्याक आपयतात म्हूण तेदना एलीक समजालें. देखून ताणें सामवेलाक म्हळें, न्हिदोंक वच. आनी तो तुका परतून उलो करीत जाल्यार जाप दी. उलय सर्वेस्परा, कित्याक तुजो सेवाक आयकता. सामवेल आपल्या जाग्यार न्हिदोंक गेलो. सर्वेस्पोर येवन ताजेशी उबो रावलो आनी आदले परी ताणें उलो केलो, सामवेल सामवेल. सामवेलान जाप दिली, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवाक आयकता. सामवेल वाडलो आनी सर्वेस्पोर ताजे सवे आसलो आनी ताजें एकच एक उतर निर्फळ जावंक ताणें दिल्लें ना. देवाचें उतर. देवाचे वडोदकार. आपले तुजी खुशी करूं हांव येता सर्वेस्परा. आपले तुजी खुशी करूं हांव येता सर्वेस्परा. आशेवन आशेवन सर्वेस्पराची वाट हांव पळयतलो. ताणें म्हजेर बागवोन दिश्ट घाली, म्हज्या उल्या कान दिले. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडान घाला. आमच्या देवाचें कीर्तन तें. आपले तुजी खुशी करूं हांव येता सर्वेस्परा. यज्ञ आनी भेटवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलियो तुवें मागोंक नाय. तेदना आबळे हांव येता म्हूण
म्हणले हावे. आपले तुझी खुशी करू गावेता सर्वेश्वरा. सांग पावलोनो कोरीत घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वचप. भावा भयणीनो, कूड वय बिचारा पासत नाही, ती सोम्या पासत आनी सोमी कुडी पासत. देवान सोम्याक मात्र मेल्ल्यांतलो उठयल्लो न्हय, बगार आमकांय तो आपले सक्तेन उठयतलो. तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी नेनात गी. पूण कोण सोम्याक एकवडटा तो ताचे संगी एक आत्मो जाता. तर वय बिचारातावन पळापळ घेया. मनीस आदारता त्या हर एक पातक ताचे कुडी भायर तो करता. पूण वय बिचाराचे पातक आपलेच कुडी विरोध तो करता. तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेनात गी. तोच आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. तुमी तुमचेच आस्त न्हय, वर्तें मोल दिवन तुमकां विकतें घेतल्यात. देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया. देवाचे उतर. देवाची ओळख. Alleluia, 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 Alleluia. मेसिया तशें म्हळ्यार मागलोलो आमकां मेळ्ळो. कुर्बानीस ताचे मारिफात आयले. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वच प्राजू शुभ अर्थ परगट जगती मुझे काळी सर मुझे वांचू निर्मळ कर. सर्वेच पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुवां परमण जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा जुवांव आपल्या दोग शिसां सांगता नव्यान थंय उबो आसलो. तवळ ताणें जेजूक तेन्याच्यान समकून वेताना पळयलो आनी म्हळें, पळया देवाची शेळी. ही ताची उतरां आयकले दोग शिस जेजूचो पाटलाव करून गेले. जेजू पाटीं गवलो आनी ते आपणा फाटल्यान येताले ते पळोवन तुमी कितें सोदतात म्हूण विचारंक लागलो. राब्बी तशें म्हळ्यार मेस्त्री तूं खंय रावताय म्हणाले ते. येया आनी पळया म्हणून जेजून तांकां सांगलें. ते गेले आनी तो खंय रावता तें तांणी पळयलें आनी त्या दिसा ते ताचे सांगता रावले. तवळ सांजेची सुमार 4 वरां जाल्लीं. जुवांवचें आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ल्या दोगांतलो एकलो सिमोन पेद्रूचो भाव आंद्रे ताणें वचोन पयलें आपल्या खाशा भावाक सिमोनाक सोदून काडलो आनी मेस्सिया तशें म्हळ्यार मागलोलो आमकां मेळ्ळो म्हूण ताका सांगलें. उपरांत तो सिमोनाक जेजू सरशी आपोवन हाडून आयलो. जेजून ताका पळयत म्हळें, तूं जुवांवचो पूत सिमोन, तुका ह्या फुडां केफस म्हणटले. तशें म्हळ्यार पेद्रू
वा खडाप देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. जेजू ख्रिस्त मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, सांत अर्नाल्ड जॉन्सनाची परब आचरण करतना ताका आमी मान करता. मान ताका करचें आज हांगासर गौरव दिवच्या कामांत मात्र न्हय, बदलाक ताका आमी मान करतें ताचे आदर्श आमच्या जिणेंत पाळणं. त्या दळा तो देवाच्या बसवण्या प्रकार जियोंक शकलो, त्या दळा आमी ताका सांत म्हणून वळखत. आज आमकांय तशेंच देवाच्या उतरा प्रकार जियोंक तो आदर्श. ताका आमी पळयत आसतना ताजे थावन आमी आदर्श घेतले जाल्यार आमी ताचे बरी देवाच्या उतरा प्रकार जियोंक साध्य म्हणलें जाणा जावंक ही परब आज आमी आचरण करची. सांत अर्नाल्ड जॉन्सना विशयां दिदोळसो आमी प्रस्तावनांत आयकलें. हांव थोड्यो संगती ताच्या जिणेंतल्यो तुमच्या दोळ्या मुखार दवरतां. ताची आवय बापाय पयलें पळया, देवविरांतीची, मागण्याची आनी भक्तिवंत. सांत अर्नाल्डाक ताचें भक्तीपण, ताचें सांदीपण सुरू जाल्लें ताच्या आवय बापाय थावन. ताच्या आवय बापायन तांणी भक्तीपण आदारल्यान ती देवबरांतीची जाल्ले वरवीं, ती मागण्याची मनशां जाल्ले वरवीं तेच गूण शेगूण अर्नाल्ड थंय आयले आनी अर्नाल्डीत मागण्याचो व्यक्ती जालो, भक्तिवंत जालो, देवबिरांतीचो मनीस जालो. तर आमकां आज आमी अर्नाल्डाक आमचे आदर्श जावन घेत आसतना ताचें भक्तीपण, ताचें देवबिरांत, ताचे मागण्याची उर्बा आमी आमच्या जिणेंत आटापूंक गरज. मागण्यांत विशेष उर्बा ताका. आमकां म्हणटात दिसाच्या हर एका 15 मिनटांक एक फावट तो मागण्याक वेतालो. हर एका 15 मिनटाक मागण्यार तो आसतालो. विशेष मागण्याची उर्बा ताका. ताच्या देखून देशाच्या मागण्याच्या आपोस्तलांचे मुखेलपण ताचेर दिल्लें. सगळ्या त्या दिवसांच मागण्याची उर्बा वाडोवंक शाक, हर एका व्यक्तीक मागण्याचेर आशा उपजोवंक शाक असलो एक उर्बेस्त, मागण्याचेर विशेष उर्बा असलो व्यक्ती बरो म्हणून थंयसर ताका तें मुखेलपण दिल्लें. देखून मागण्याचे आपोस्तलां कोण आसात तांकां सगळ्यांकी तो थंयसर मुखेलपण दितालो. जेजूचो खरो आपोस्तल म्हण ताका आमी म्हणयेत. खरो आपोस्तल हर एकल्याक क्रिस्ताक वळखा जाय म्हणली ताची उर्बा. हर एक व्यक्तीन क्रिस्ताक वळखा जाय म्हणून ताची आशा. कोणीय क्रिस्ताक वळखनातलो आसोंक नजो. अशें म्हणटा आसतना क्रिस्ता विशांत कितले सडीत आनी सडीत लोकांक कळीत करयेत ती ताची आशा. आनी सडीत लोकांन क्रिस्ता विशयान समजून घेवन क्रिस्ताक वळखून क्रिस्ताक स्विकार करी जाय म्हणली ताची विशेष आशा. देखून आमी खरो आपोस्तल म्हणयेत. आपोस्तलाचें काम हें, आपोस्तलाचें मिसांव हें. जेजू तावन कितें तांणी आयकलां, जेजू थंय कितें तांणी पळयलां तें सगळ्या संवसाराक कळीत करचें आनी सगळ्या संवसाराच्या लोकांन जेजू थंय सडवणदाराक देखून ताचे विशीं येवच्याक कुमक करचें काम आपोस्तलाचें. आनी तेंच काम अर्नाल्ड जॉन्सन ताच्या जिणेंत करतालो. देखून तो खरो आपोस्तल म्हूण आमी म्हणयेत. तशेंच पवित्र सभेचें मिसांव जारी करूंक विविध थरान तो आलोचन करतालो. पवित्र सभेक देवान दिल्लें मिसांव आसा, वचा सगळ्या संवसाराक सुवार्ता परगट करा. आनी हे मिसांव पवित्र सभेक दिल्लें विविध रितीन कशें लोकांक दिवयेत. कित्याक म्हळ्यार एकेका मनशाची एक रीत आसा, एक आशा आसा, एकेका रितीन आमी एकेका मनशाक सुवार्ता परगट करी जाय. सगळ्यांक एकाच रितीन आमी सुवार्ता परगट करूंक जायना. आमी सुवार्ता स्विकार करची, आमी आमची कन्न घेवची रीत दुसरी जशी आसा. एकले लागीं आमी एकेका रितीन उलय जाय पडटा. देखून हे मिसांव हर एका व्यक्तीक आपुरबायेन लाभोवंक कशें आमी विधानां वापरयेत ती विविध विधानां, विविध रिती तो सोदून काडूंक प्रयत्न करतलो. आनी अशें देवाचें उतर सडीत आनी सडीत लोकांक जाता तितले बेगीन पावंक तो कुमक करूंक मोन करतलो. मागण्याचो व्यक्ती म्हूण हांवें म्हळें.
आणि जेजूची बरीक बार परगट्याक उर्बेन बरलो व्यक्ती म्हण हांवें म्हळें आनी ताचें देखून निरंतरी हर एका दिसा मागणें इतलेंच पात कसो काळोख आनी बेविश्वासाचो अंकर प्रेरक आत्म्याच्या आनी दैवीक शब्दाच्या उजवळांत नपयस जावं दी आनी जेजूचे काळी समेसाच्या काळजांनी राज करूं ताजे मागण्यांतच ताणें मिसांव आटापलें तो म्हणटा पात कसो काळोख आनी बेविश्वासाचो अंकार पातका वरवीं काळोख आसा तशेंच पातयेनांतले वरवीं बेविश्वासा वरवीं अंकार आसा कांयच दिसना तांकां देखून तसल्या व्यक्तीक प्रेरक आत्म्याच्या आनी दैवीक शब्दाच्या उजवाडान तांची जिणी बदलोवन दी तो काळोख नपयस जावं दी म्हणटा प्रेरक आत्म्याचो उजवाड आनी सांगात असो दैवीक शब्दाचो उजवाड फांकल्या वेळार तांचो बेविश्वासाचो अंकार आसा आनी तांच्या पातकाचो काळोख आसा तो नपयस जावं दी म्हणून तो मागता आनी तो नपयस जाल्ल्या वेळार काळोख नपयस जाल्ल्या वेळार जेजूचें काळीज समेसाच्या काळजांनी राज करूं तांच्या पातकाचो कितें काळोख आसा तो पयस गेल्ल्या वेळार देवाचें पवित्र काळीज थंयसर येवन राज करून दी म्हणून तो म्हणटा हर एका व्यक्ती थंय पातकाचो काळोख आनी बेविश्वासाचो अंकार पयस वचोवन दी आनी तांच्या काळजांत पवित्र जेजूचें पवित्र काळीज येवन राज करून दी म्हणून तो निरंतरी मागतलो विशेष मिसांवाचो व्यक्ती देवाच्या उर्बेन भरलेलो मिसांवाच्या उर्बेन भरलेलो तो हर एका दिसा अशें मागतलो संपूर्ण शीस जावंक आपणाचे मिसाम जारी करूंक भवार्थाक साक्ष दिवंक बरोशान जिणी जियोंक आर्नल्ड आमकां आज आदर्श उडास करया संपूर्ण शीस जावंक आमी खरें शीस जायचे आमी आज खरें शीस म्हणूंक जायना जायते फावटी आमचें तें उणेपण आसा देखून खरें शीस आमी जावंक शाक तशेंच आपणाचें मिसांव जारी करूंक आमकां दिल्लें मिसांव आसा हर एकल्याचें मिसांव दुसऱ्या थरांचें आनी दुसऱ्या तराचें मिसांव आमकां दिल्ल्या वेळार तें जारी करूंक आनी भवार्थाक साक्ष दिवंक हांव कितें पाती येता ताचे खातीर म्हजो जीव सयत दिवंक तयार जावचें तसली साक्ष दिवच्याक भरवशान जिणी जियोंक म्हाका एक दीस खंडीत सडवण तयार आसा म्हणलें तसल्या भरवशान जिणी जियोंक आमकां सांत आर्नल्ड जॉन्सन एक आदर्श तर मगाच्या भावनान भयणो आज ही परब आचरण करता आसतना आयची वाचपां आमकां आमी कशें शिस्त जावचें म्हणलें कळीत करतात आयची वाचपां आमकां शिस्त जावंक उलो दितात जेजू शिस्त जावच्याक 3 कामां दितात 3 कामां शिस्त जाय जाल्यार 3 कामां करी जाय ते शिस्त जुआंव बाप्तिस्ताचे शिस्त जुआंव बाप्तिस्त जेजूक देखतस तो म्हणटा पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती त्या शेळयेक पळया म्हणटा आसतना तो तांकां म्हणटा हांवें ह्या संवसारान म्हजें मिसांव करचें आतां आखेर जावन येता आनी मुखार म्हजे सांगताच रावनाकात आनी हें मिसांव आपुरबायन मन धरूंक तो ताणें तें मिसांव जारी करूंक आसा ताका पळया म्हणटा आसतना तो म्हणटा ताच्या सांगाता वचोंक तयार जाया आनी जेजू तांकां त्या शिसांक आपणाचें शिस्त जावंक मन करच्या त्या संदर्भार हांवें म्हळें 3 कामां दिता खंयचीं कामां पयलें सोद दुसरें पळोवचें काम जायचें तिसरें जियेया रावा 3 कामां सोदा पळया आनी रावा इंग्लिशांत सीकिंग सोदचें आमी दुसरें सीइंग पळोवचें आनी तिसरें स्टेईंग रावचें ताच्या सांगता जियेवचें 3 येस पळय उडास धरूंक सुलाप सीकिंग सीइंग आनी स्टेईंग ताका सोदा ताका पळया आनी ताचे संगे रावा जेजू इतल्यांच म्हणटा म्हाका सोदा हांव कितें कोण खंय थावन सोदून काडा म्हाका पळया हांव कितें करता तें पळोवन समजून घेया आनी म्हज्या सांगता रावा रावू उरल्या वेळार तुमकां चड ती कळटा
तुम्ही पयस जावन पळयल्ले बरें न्ही जी न्ही जी येतना हांव कसलो म्हणल्यार तुमकां कळटा 3 कामां शिसांक तो दिता देखून ते विचारता ताचेर मेस्त्री तूं खंय रावताय मेस्त्री तूं खंय रावताय म्हणटा आसतना तुवें रावचो जागो खंयचो तुजें घर कशें आसा तें न्हय तूं कसो जियेताय तांचे सवाल मेस्त्री तूं कसो जियेताय तूं कसो आसाय शिस्त जावंक समर्पण गरज समर्पण पळय जाय सोदी जाय आनी जिये जाय म्हणटा आसतना तांच्या सांगता जिये जाय जाल्यार म्हजें आसलें सोडी जाय तें सोडून हांवें संपूर्ण ताका समर्पण करी जाय एक टिचर अपरिचीत व्यक्तीक मेळटा टिचर अपरिचीत व्यक्तीक मेळटा तो व्यक्ती तिचे लागीं विचारता तुजो उद्योग कितें ती म्हणटा क्रिस्तांव तो चिंता म्हजें सवाल ताका समजून आम दिसता देखून तो आनी एक फावटी विचारता तूं कसलो वावर करनासाय परतून ती म्हणटा क्रिस्तांव तिसऱ्यान तो विचारता तुवें तुजी जिणी सारूंक जोडूंक तूं कितें करना आसाय ती म्हणटा म्हाका क्रिस्तांव जावन सगळो दीस म्हजो वावर क्रिस्तांव जावन सगळो दीस म्हजो वावर म्हज्या पिडेस्त न्हवऱ्याक आनी भुरग्यांक सांबाळूंक हांव एका इस्कॉलांत शिकयतां ती टिचर आपुरबायेन तिचे मिसांव समजाल्ली आनी मिसांव समजाल्ले वरी हांव क्रिस्तांव म्हूण ती म्हणटा सगळो दीस क्रिस्तांव जावन देवाचें उतर परगटचें म्हजें काम म्हजो वावर तो म्हजो प्रमुख वावर ताका हांवें म्हाकाच समर्पण दिलां म्हाका समर्पण दिल्ल्या वेळार खंयच्याय घडये त्या समर्पणांत हांव भायर येना पूण ताच्या सांगाता म्हज्या कुटुंबाक कितें गरज आसा तें जोडच्या खातीर हांव ताच्या सांगाता इस्कॉल शिकोवचें काम करता म्हणटा ती धर्मगाच्या भावन आनी भयण आमकां आपुरबायेचें लिसांव आमी जेजूचे शिस्त जावच्याक आमकांच संपूर्ण रितीन समर्पीत करीत जाय आमकांच संपूर्ण रितीन समर्पीत केल्ल्या वेळार आमच्या दिसपडच्या जिणेच्यो खंयच्योय राटावळी आसूं दी त्यो आमी क्रिस्तांव जावन करच्यो खंयची राटावळ हांव करता न्हय हांव क्रिस्तांव म्हणलें म्हज्या तकलेंत विशेशतरान आसून तें काम क्रिस्तांवान कशें करी जाय तशें करूंक हांवें प्रयत्न करचे त्या वेळा हांव जेजूचो खरो शिस्त जाता देखून आज आमकां हर एकल्याक समर्पणाक आपोवणें संपूर्ण समर्पण आमी करीत जाय देखून आमी म्हणत जाय हांव हांगा आसा सोमिया तुजी खुशी करूंक हांव येता हांगा आसा आपले हांव आसा सोमिया तुजी खुशी करूंक हांव येता खंयच्याय संदर्भार आमी म्हणत जाय हांव हांगा आसा सर्वेस्परा तुजी खुशी करूंक हांव येता हेंच आमी त्या दुसऱ्या जेजूच्या आपोस्तलांतय आनी देवाच्या व्यक्तींतय पळयता आयच्या वाचपान आमी पळयलें प्रवादी सामुएल आनी तशेंच आंद्रे सिबाऊ एकच रितीची प्रतिक्रिया दितात देवान तांकां आपयता आसतना शिस्त जावंक ते तयार जातात ते देवाक सोदतात ते देवाक पळयतात आयकतात साकतात आपडतात देवा सोबत रावतात हर एक व्यक्ती देवाचो मनीस तर तो सोदता देवा विशयान सोदना करता म्हणटा आसतना देवा विशयान सडीत आनी सडीत समजोवंक आशा दाखयता देवा विशयान सडीत आनी सडीत समजोवंक आशा दाखयता आसतना तो पळयता दोळे सोडून पळयता आनी थंयसर ताका कळीत जाता आनी तें कळच्याक तो ताचे सोबत रावता ताचे सोबत रावून निरंतरी ही सोदना करता आसतना आमकां देव कसलो कळटा आनी तें आमी जिणेच्या आखेर पर्यंत जेजू सोबत रावून करूंक आमी अशेंच जावंक आज आमकां उलोव शिसांक जुआं बाप्तिस्त म्हणटा पळया देवाची शेळी पळया देवाची शेळी आनी देवाची शेळी म्हणलो हो शब्द सांगता आसतना आमकां पोरण्या सोल्ल्यांत देवाच्या शेळयेक थंयसर उल्लेख केल्लें कळटा आमी जुआंच्या वांदेलांत पयल्या अध्यायांत पळयल्यार थंयसर जेजूक दुसऱ्या दुसऱ्या नांवां आनी थंयसर आपयलां दुसरी टायटल्स म्हणटा बिरुदां जेजूक दिल्यांत एक बिरुद देवाची शेळी पयल्या अध्यायांत 36 वाक्य तशेंच दुसरें देवाचो पूत 34 आनी 49 वाक्य मेस्सिया 41 वाक्य आनी तशेंच मनशा पूत
51 वाक्य एका अध्यायांत जुआंव 4 दुसऱ्या नावांनी जेजूक आपयता. देवाची शेळी म्हणून हांगासर तो आपयता. देवाची शेळी कित्याक म्हणटा? देवाची शेळी म्हळ्यार पास्काची शेळये विशीं. पास्काची शेळी कशी मारन देव थंयसर इस्रायल प्रजेक सडवण दिता आनी आतां हांगासर देवाची शेळी आसा ती आपणाक समर्पून आमकां हर एकल्याक पाकातावन सुटका जोड दिवची शेळी जावन आसा म्हणून थंयसर जुआंव तांकां कळीत करता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेक आनी सेवकाक थंयसर हेंचो शब्द वापरला. सबार पिंतुरा हांगासर आसात यावे तासो वो व्यक्ती दन चल्लो सेवक. दन चलो सफरिंग सर्वंट म्हणटा आमी. कातरूंक बरची शेळी, कश्टाक वळख जावची, कातरूंक जीव दिवंक तयार आसची शेळी जावन जेजूक हांगासर दाखयता. आरामायक भाशेन आमी पळयल्यार ह्या 2 उतरांक एकच शब्द तालिया म्हणलो शब्द. तालिया म्हणलो शब्द शेळी म्हणल्या शब्दाक कितें जाता, सेवक म्हणल्या शब्दाक कितें जाता. शेळी आनी सेवक देखून हांगासर देवाची शेळी म्हणटा आसतना निजाकी देवाची शेळी आपणसो जीव वारावचीच आसली. सांगत आसता तो दन जाल्लो साकर हेरां खातीर जीव दिवच्याक आपणाक संपूर्ण जरोवचो तसलो दन जाल्लो सेवक तो म्हणून थंयसर जुआंव बाप्तिस्त ताच्या शिसांक कळीत करता. आनी जे जुआंव बाप्तिस्ताचे शीस तो देवाची शेळी म्हण कळ्ळेंच जुआंव बाप्तिस्ताक सोडतात आनी ताच्या संगता बेतात. ताच्या संगता बेता आसतना जायतीं सवालां तांच्या मोतींत हो कोण खंय थावन कित्याक आनी तीं सवालां आसोवन जेजूच्या फाटल्यान ते बेता आसतना जेजू तांच्या लागीं विचारता आसता तुमी कितें सोदतात. कितें सोदतात? पयिल्लें सोदना आनी दुसरें तांणी सोदना करचें कितें खालें म्हणून सवाल तांचे लागीं आसतना तूं खंय रावताय म्हणटा ताचे लागीं विचारतात आनी त्या वेळार जेजू म्हणटा येया आनी पळया. येया आनी पळया. तुमीच पळय जाय. आतां सोदना करनासात तुमी. सोदना करनासले तुमकां जवाब मेळत जाय तर येया आनी पळया. तुमीच पळय जाय. तुमी पळयल्या उपरांत सत्मानी जाय. देखून ये जाय. जेजूच्या आपोवणें सोदतल्यांक मेळटलें म्हणलें ताणें. कोण सोदता ताका मेळटा, ताका जवाब मेळटा. देखून येया आनी तुमी पळया. पळोवचें कितें? कळीत आसलें सोडून कळीत नातल्याक फूड करूंक तुमी आतां येवचें. तुमकां दिसता कितें? तुमकां कितें कळीत आसा तें देगेक दवरन. कितें तुमकां कळीत जायना, कितें तुमकां दिसना तें फूड करच्याक तुमी येवचें म्हणटा तो. आतां तुमी येवचें म्हजें सांगता जिणी बदलूंक, नव्याच रितीची जिणी सारूंक, वैयक्तीक रितीन सोदना करूंक, कोण कितें खंय कशें रावता आपडूंक, पळोवंक आनी आयकूंक ताचो अनुभव जोडूंक जेजू ताचे सगळें शिसांक आपयता. सामुएलीक अशेंच जाल्लें. सामुएल आमी पळयता निदेंत देव आपयता. तो देवळांत आसा. देवळांत आसल्यार देवाची हाजरी ताका समजनातली. भुरगो तो आनी देव आपयता म्हणलें ताका कळीच जायना. तो येली लागीं विचारता आनी येली पळया हांगासर दोळे ताचे कुर्डे जावन आयिल्ले. म्हातारे प्रायर ताचे दोळे दिश्ट उणी जावनूच आयिल्ली. ताका निजाकी दिसनातलें. पूण देवाचो शब्द सामुएलीक येता आसतना ताच्या काळजाच्या दोळ्यांनी ताणें तें पळोवंक साद जालें. काळजाच्या दोळ्यांनी देव ताका आपयता म्हणलें ताका समजलें. आनी देव तुका आपयता देखून आनी एक फावटी तुका आयकूंक मेळ्ळें तर तूं तयार आसाय म्हूण सांग. हांव येता सर्वेस्परा म्हूण सांग म्हणून ताका जवाब दिता उलय सोम्या आयकता तुजो साकर. तुजें आयकूंक आनी तुजें कितें आसा तें करूंक हांव तयार आसा. तुजो साकर जावन हांव आसा म्हणून सांग म्हणून एली सामुएलीक म्हणटा. आनी सामुएल देवाक हेंच उतर सांगता आनी देव ताका प्रवादी जावंक आपयता आसतना तो फाटीं फुडें पळयना. तयार जाता. वेता ताका दिल्लें मिसांव जारी करता. आज तिसरें काम आमकां जेजू सवें रावचें. मेस्त्री तूं खंय रावताय म्हण तांणी विचारलें. जागो कळच्या खातीर न्हय बदलाक तो कसो जियेता, कशें आसा ताची जिणी ती समजोवच्याक ताची खरी वळख तांकां जाय आसली. देखून ते जेजू संगी रावतात. तांकां चडीत अनुभव मेळटा.
जेजू तांकां दिसच्या संगतींत न्हू दिसानांतल्या संगतींक व्हरता आनी जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत तो वचून सिमांक थंयसर सांगता जेजूक ताची वळख सांगता मेस्सिया म्हाका मेळ्ळो मेस्सिया हांवें पळयलो पळय ताचो अनुभव जेजू सगळे रावुल्ल्या वेळार ताका जेजूची खरी वळख जाली ते कितें सोदताले तें तांकां जाप मेळ्ळी आनी देखून तो फाटीं वचून सिमांक म्हणटा मेस्सिया म्हाका मेळ्ळो आनी मेस्सिया देवान थंय आयिल्लो व्यक्ती देवान अभिषेक केल्लो व्यक्ती आमी सबार वर्सां जावन राखून असो व्यक्ती आतां हांगा आसा म्हणून आंद्रूक स्पश्ट जालें आनी तें ताणें सिमांव पेद्रूक सांगलें आनी सिमांव परतून आंद्रू सांगता जेजूक भेटोंक वेता आनी जेजू आपणाच्या मिसावाक व्यक्तींक विंचता ताच्या मिसावाक व्यक्तींक विंचता तो पेद्रूक आपणाच्या मिसावाक विंचता सिमांव जोनाच्या पुता तूं खडाप तुका आतां मिसांव दिता तुका खडाप जावचें मिसांव तुवें भद्र खडाप जायचें तुजेर म्हजी पवित्र सभा हांव बांदता तुजो भावार्थ पवित्र सभेक आदर्श देख जाता देखून तूं तसलो खडाप जावन हांव विंचता तुका तसलें मिसांव दिता म्हणून जेजू म्हणटा जुआंव जाकोबो आंद्रू सिमांव मिसांव जाणा जातात आनी मिसांव जारी करच्याक तयार जातात आज सांत आर्नल्ड जॉन्सनाची परब आमी करता आसतना आमचे मिसांवचो आमी उडास काडया आमचें मिसांव कितें आज आमच्या मोती घेवची हर एकल्यान क्रिस्ताक वळख जाय म्हणली आर्नल्ड जॉन्सनाची उर्बा आमकां क्रिस्ताची वळख जावं दी आमी हर एकलो क्रिस्ताक बऱ्या रितीन समजून घेवया अनुभव करून घेवया तो मेस्सिया म्हणलो अनुभव आमकां जावं दी पवित्र सभेचे मिसांव जारी करूंक विविध तरान आलोचन करूंक आमी मुखार सरया पवित्र सभेंत देवाचें उतर परगडशाक आमकां मिशनरी जावन विंचल्ल्या वेळार आमी वचून खंयच्या व्यक्ती खंयच्या रितीन हें देवाचें उतर दी जाय तें आमी सोदून काडया आनी देवाची पवित्र उतर दिवंक आमी मिशनरी जावंक तयार जावया दुबळ्यांच्या सेवेंचे मिसांव स्वीकार करूंक तयार जावया दुबळे व्यक्ती आमकां मेळटा आसतना आमकां आतां अवकाश हांवें शिस्त जावन कितें करया तें करूंक म्हणलें समजून घेवन आमच्या दिनयेंत मिसांव वेल्याचे सेवेचें करूंक आमी तयार जावया उबी रावया आमचो भवार्थ प्रियेक देवा देव सारया एकाच देवाक सतबांता सर्पद्वेदार बाबतो सर्गार तुमेसो वस्तू केल्यात आम्हा मनुष्यापासून आणि आमचे सर्वनेपासून सरकारचा तो देवलो आणि पवित्र आत्म्यावरवी अंगवार मनीचे उजोरी ताणे कूड घेतली आणि तो मनीस जालो आणि आमचे बसोन पावस केला ताका कुसार मारलो ताणे कष्ट भरण सोसले आणि ताका निके पिलो आणि पवित्र पुस्तकावर म्हणे तिसरे दिसा तो जीवन जालो सरकार चढलो आणि बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांचे निमेल्यांचे मनसुबे करून वैभवान परतून येतलो आणि ताचे राजवटीक शेवट आसना आणि पवित्र आत्म्याक सत मानता ईश्वर आणि जीवदाता तो बापा आणि पुता नीट जाला बापा आणि पुता बराबर ताका समस्त नमस्कार आणि महिमा फावो प्रभु देवळो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलिक आणि दमदतावडी स्थापलेली सभेक सत मानता पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हणून मानता मेल्यांच्या जीवनपणाक आणि सत्याच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन बगाड भाव भयण आमकां हर एकल्याक आमचे मिसांव जाणा जावंक जेजूक आमचो सोडवणदार म्हूण वळखून घेवंक उलो आसता आमच्या दिसपाचे दिन आसच्यो गरजो देव आमकां दवरया आमच्यो सर्व गरजो सुदारचून आमी योग्य मिशनरी जावंक आमकां कुमक करूंक मागया सर्गींच्या बापा सा आर्नोल्ड मागण्याचो सांज जावन आसलो हे वरास मागण्यांचे जावन आसता आमकां समेस्तांक मागण्याची कृपा दी इस्रायल
पॅलेस्तीन, रशिया, युक्रेन तशेंच मणिपुरांत कश्टोवच्या भावा भयणींची तूं दया कर. आज हांगासर एकठांय जाल्ल्या समेस्तांचेर, याजक, धार्मिकांचेर आनी लायिकांचेर धाराळ आशिर्वादां वत. आमचो भावार्थ, भरवोसो आनी मोग सडय. आमच्या स्वंत गरजा बसोदी मागया. सरपदवेदार देवा, आमी थोड्यो आमच्यो गरजो तुजे मुखार दवरल्यात. आमी आमच्या मिसावाच्या उर्बेन बरा जाय, तुजे खरें शीस जाय जाय. देखून तुका आमी सोदी जाय, तुका पळय जाय, तुजे सवें राव जाय म्हूण तूं उलो दिताय. आमच्या दिसपडच्या जिणेच्या राटावडींनी तुका जणां जावन तुवें आमकां दिवचें मिसाव आमी आपुरबायन करच्या उर्बेन आमकां बर. अशें तुजी महिमा, तुजें नांव सगळ्या संवसाराक कळी जावन सर्व लोकांनी तुजेशी येवचें, परिवर्तन तांचें तें हाड म्हूण मागता हांव त्या क्रिस्ता आमच्या सुम्या मरिफात. आमेन. बलिदान बापा तुका मी आज भेटयता. ओपून घे सर्वस्व आमचें, तुका मी समर्पिता. म्हज्या मोगाचें म्हज्या तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवोपाक मानतो असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अखिल पवित्रतेच्या वादाबाद सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वस्पर आमच्या कणबड्या बापा, आमच्या प्रार्थनाचेर दिश्ट घाल आनी सर्वपातकांतली आमकां वाटाय. हांगा आमी तुका पटयता त्या जेजूच्या रक्ता वरवीं अदीक नितळ जावन आनी आमच्या भाव भयणीच्या मोगान बरोवन त्याच रक्तान जोडलेले सडवणीची बरी खबर आमच्या क्रिस्ती भाव भयणी मदें परगटूंक आमकां अदीक आयती कर म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवें आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आर्नळ तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपल्या रगात वारावन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे बरी तुजी साक्षी दिवच्याक, तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय. आनी अशें आमच्या सकाळी तूं क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ संपूर्ण एक परजळटा. देखून सर्गींच्या देवतुजां संगाती आमी प्रथमर संतोसान तुजी स्तुती निरंतरी गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय. सर्वेस्पराचे आमी येता ताका जय जय. ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय.
पाप करोस तूं पवित्र आनी सगळे तुजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्रत्वाचे सक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता उदें दितान वचता त्या पर्यान तुका एक निर्मळ बटवणी करशाक एक खाशा परजातून जमयता साई देखून बापा कालतेपणी आमी मागणें करता तुका बटवून आमी हाडल्यान तुवें देनी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावंचाक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता तो पराधीन जालो जराती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी करार हे रगात पातकोनचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात Bavat so gut pergatuyan Somi Jesu melo Jesu jivan zala Jesu novyang tolo Jesu novyang tolo बापा आमचं सोडून पसो तुझ्या पुतांचं सुल्या कष्ट मरण असो तुझ्या आनंदभरीत जीवनपण असो आणि सर्ग्या चढण स्वामी भक्तीपणी उडास करता आणि तो परत येतलो म्हण तुजी वाट पळोवन असा देखून मी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका भेटयता जे बलीन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तीच बलियात तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाची माया भोव भाग्यवंत हांव कार्मुळयेचो तिचो पोती जुजेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्तसक्षांच्या भाग्यवंत आर्नल्ड जॉन्सन जाचें फेस्त आज आमी आचरण करता जोसेफ रेनाडा मेर्स येसविडीचे सर मार्तीर भगवान धर्मदत्ता आनी सर काळी आनी सुमेस्त भक्तां सांगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुझे साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आणि पीटर पाऊल आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेचे समेस्त गोवळ्या आणि मणियाऱ्यां बराबर तुझ्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाते या संवसारांत वाडसुरे तुझ्या पवित्र सभेक बाबार्थान आणि प्रितीमोगान तीर कर तुझे हुजीर तू एकठांय केल्ल्या या तुझ्या कुटुंबाची मागणी दयेन ऐकून घे कनवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुझ्या भुरग्यांक दया करून तुझे ते एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसारांत अंतरलेल्या सोमेस्तांक मायपासान तुज्या राजांत घे थंय आमी तुजी महिमा बघून सशनाक दोशी जातल्या म्हणून आमकां बरवचो आसा क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
सर्वोद्वेगर बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन आमेन आमेन. आमच्यो सर गरजो देव मुखार दवरया आनी जेजू क्रिस्तान शिकयल्ल्या मागणे सांगाता म्हणया. आमच्यो उपास सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या आमकां शिता तशी आमची पात्रां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वस्परासुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून दिवितां सबस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशे रत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाथाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुझ्या धमधुतामणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र वाटेचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वरान सांबाळ. तूं जियेता रातवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमियाची शांती सदांच घाल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. मागसो आनी एक वराचो गरजो जावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ओ जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती. या शेळीच्या जेवणाक पयलीं आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितरेचे म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. हांव आशेता सुमिया हांव लालेता दुनिया आशेता लालेता घेऊन तुका सदा. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा दमदुतांचे शिकवणे वरवीं परगडलेलो भावार्थ भगवंत आर्नल्ड जॉन्सनान जतनायेन राखलो आनी अक्रिस्ती लोकांमध्ये विस्तारून तो उर्बेन वावरलो. तोच भावार्थ आमच्या जिणयेन बाळगून वाडोवंक आनी आमच्या भोंवतणच्या अक्रिस्ती लोकांमध्ये व्हडे उर्बेन विस्तारूंक जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या पवित्र जेवणान आमकां बळ मेळो म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वोद्भयदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार दैवीक सत्ताच्या नांवान सर्वांनी मोगान एकवटल्या कृपेन भरून देण्यानी नेटोवन नावताचे सगळ्यांनी गाजयता. दैवीक सत्ताच्या नांवान सर्वांनी मोगान एकवटल्या कृपेन भरून देण्यानी नेटोवन नावताचे सगळ्यांनी गाजयता.